खातीर तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. बाब अविनाश शिरोडकार हो आमचो लक्ष दिता आनी तो सगळ्यांक फोन करून सांगता कार्यक्रमाचे पयलीं, ताका लागून ते सगळे जाण जमप जाता. लोहियाचे बद्दल आमी आनी उलोवपाची चड गरज ना. गेल्ले खेपे 18 जून क्रांती समिती तर्फे आनी सरकारा तर्फे एक व्हडलो कार्यक्रम जालो. राम मनोहर लोहियाच्या आमी ज्या जो दीस आमी मनयतात 18 जून क्रांती दीस, त्या दिसा हांगा व्हडलो कार्यक्रम जाता, वर्सान वर्स स्टेट लेवलाचेर जाता आनी थंय आमी पळयतात की राम मनोहर लोहियाचें काम केलें. म्हणजे गोंयाक स्वातंत्र्य जरी 1961 मेळ्ळें, खरी स्वातंत्र्याची कीट ही राम मनोहर लोहियाक 18 जुनाक त्या वेळाचेर घाल्ली अशें सगळे जाण मानतात आनी अशें राम मनोहर लोहियाची पुण्यतिथी आज आमी साजरी करतात. हांव परत एकदां तांकां नमन करता आनी लोकांनी राम मनोहर लोहियाचो आदर्श दोळे मुखार दवरून काम करचें अशें हांव लोकां कडेन मागता.